ओडिशाच्या आयन आणि मॅंगनीज ओराचेर एक्सपोर्ट ड्युटी वाडयल्ल्यान परिणाम पावणी स्थगीत। गोय सरकारानूय फेर विचार करचो म्हूण बरयला केंद्राक फिमीचोय पत्रव्यवहार। विरोधी पक्ष फुडारी मायकल लोबोक टार्गेट करप बरोबर न्ही, मुख्यमंत्र्यान लक्ष घालचे म्हणटात जीपीसीसी अध्यक्ष अमित पाटकार। टीसीपी मंत्री विश्वजीत राणे विचारता अमित पाटकार कोण? पणजे पाट्यावेल्या सेंट्रल लायब्ररीतली एसीची व्यवस्था 2-3 महिन्यान जाग्यार घालता म्हणटा मंत्री गोविंद गावडे। एसी नाशिल्ल्यान दुर्मिळ बुकां जातात पेड्ड्या, प्रुडंटाच्या रिपोर्टाची दखल। राष्ट्रपती रामनाथ कोविंद 15 जूनाक येता गोंयांत। राष्ट्रपतीच्या हातान नव्या राजभवनाच्या इमारतीची जातली पायाभरणी। आणि अनुच्यान फोंड्याक कोडार शेतकी महाविद्यालय चालू। शेतकी मंत्री रवी नायकान केले जाहीर, 12वी सायन्स जाल्ल्यांक प्रवेश, 40 भुरगीं घेवंक शकता प्रवेश।